नशाबाज घोवान घटस्फोटा बदला बायलेक जिवेशी मारपाचो पत्करलो. दिवचलची घडणूक. दिवचलच्या रोलिंग मिल वाठारात रावपी मैनेद्दीन हवांगी हो एक नशाबाज ड्रग्सात रात दीस बुडिल्लो तरणाटो. घरकान्नी कडेन सदांच केस्तांव दिकू फुसांव. प्रकरण घटस्फोटा मेरेन पावलें, पूण ह्या निर्दयान भर रस्त्यार तरसादीन छातयेचेर आनी मानेर वार करून जाग्यार जिवेशी मारली. आयकात पुराय म्हायती विनायक सामंता कडल्यान. काल दनपारां एका तरणाट्यान आपल्या बायलेचो खून केलो अशी गजाल कळ्ळी आनी दिवचलेन एकूच खवदळ मारली. जेन्ना आमी ह्या गजालीची म्हायती घेवपाक पुलीस स्टेशनान गेले तेन्ना आमकां जी म्हायती मेळ्ळी त्या म्हायतीनुसार मयुद्दीन हवंदी हो 32 वर्सां पिरायेचो तरणाटो जो वाटदेव हांगासर रावतालो. तेचो स्वताचो भागयेचो धंदो आसलो. हो मयुद्दीन कांय वर्सां पयलीं राबिया नांवाच्या एका चलये कडेन लग्न जालो. तेंचे लव मॅरेज आसलें आनी तांकां 4 वर्सांचें चली आसा. पूण अशें कितें जालें की मयुद्दीनान आपल्या बायलेचो खून केलो. ही म्हायती जेन्ना आमी सोदपाक गेले तेन्ना अशें कळ्ळें की हो मयुद्दीन जो आसा हो ड्रग्स घेतालो, हो झगडी करतालो, मारझोड करतालो आनी ह्या कारणान तेजे फॅमिली रिलेशन आसलें ते खूब पिड्ड्यार आसले आनी ड्रग्स घेवपाच्या प्रमाणान तेच्या वाड जाली. आनी ह्या सगळ्या गजालीक बेजार जावन तेची बायल राबिया हाणेन तेच्या वांगडा घटस्फोट घेवपाचो थारायलो. पूण घटस्फोट घेवच्या पयलींच मयुद्दीनान आपल्या बायलेचो खून केलो. जालें कितें तर मयुद्दीनाक हें सारकें खबर आसलें की आपली बायल राबिया ही आपल्या चलयेक सोडपाक ट्युशनाक सोडपाक वतली आनी त्या टायमार तो रोलिंग मिल ह्या जाग्याचेर आपल्या गाडयेन वाट पळयत बसलो. जेन्ना राबिया आपल्या टू व्हिलरी वयल्यान आपल्या चलयेक ट्युशनाक सोडून परत रिटर्न येताली तेन्ना मयुद्दीनान आपली गाडी तेच्या फाटीं व्हरोन तेका धक्को दिलो आनी राबिया गाडये वचून सकयल उडयलो. जशें राबिया सकयल पडलें तेन्ना मयुद्दीनान गाडयेंतून भायर सरून तेच्या कडेन जी तलवार आसली त्या तलवारीन आपल्याच बायलेच्या गळ्याचेर आनी छातयेचेर सपासप वार केले आनी तिका जखमी केलें. इतली जखमी जाल्ली आनी तिचें इतकें रगत व्हांवलें की तिका थंयच मरण येलें. हेच्या उपरांत मयुद्दीन हो स्वता पुलीस स्टेशनान गेलो आनी सरेंडर जालो. जेन्ना ही गजाल पुलिसांक कळ्ळी तेन्ना पुलिसांनी घटनास्थळी वचोन त्या बायलेक हॉस्पिटलांत व्हरपाचो प्रयत्न केल्लो पूण तेच्या पयलींच तिका मरण येयल्लें. ही सगळी गजाल जाल्या उपरांत जेन्ना मयुद्दीनान सरेंडर केलें पुलीस स्टेशनान तेन्ना पुलीस स्टेशनान हेची कारवाय सुरू केली आनी मयुद्दीनाक कोर्टा फुड्यान हाजीर केलो आनी कोर्टान तेका 10 दिसांची पुलीस कस्टडी दिल्ली आसा. ह्या दिसा ढवळ्यात जाल्ल्या ह्या प्रकरणाक लागून दिवचलेन एकूच खवदळ मारला आनी सगळे कडेन ह्या विशयाची चर्चा चालू आसा. ही कारवाई दिवचल पुलीस करीत आसा आनी हेची अपडेट आमी तुमच्या मुखार घेवन येतात. पळयत रावत प्रायम टीव्ही. हांव विनायक सामंत, प्रायम टीव्ही खातीर दिवचलच्या.